हेलो वसंती, म्हाका एक सांगो, तुगेलो बाबा भय्याक घेवन त्या मिनिस्टराच्या दारांत गिन्यांक गो शिरविशे खातीर गेल्लो. तुमी तकलेन सारकी आहा मुगो? ह्या दिसांनी व्हडल्या व्हडल्या लिडरांकूच जाता पॉझिटिव्ह जाणा मुगो. आनी कितें तर, तुवें पळोवना 3 जाण आतां जाले ते? आनी कोणे कोणे राजिनामो बी दिवपाक गेले तेंच्यांनी बाबड्यांनी तपासून घेतल्या पुरो. आनी आतां लिडरांकूच कसो जाता म्हणून हांव कितें जाणा. तो कोरोना व्हायरस मुगो रंग बदलता पळय. हय, पयलीं जाणट्यांचेर बसलो, मागीर भुरग्यांचेर बसपाचो आशिल्लो, आतां इलेक्शनां आसा न्हू, आतां लिडरांचेर बसपाचो तसलो कितें तरी रंग बदलला दिसता तो. हय, लिडरूच पॉझिटीव जाता न्हू गो. जीव बरो आसल्यार मागीर शिरविसो करुया. बेश्टे लिडरां कडेन ते खंय क्रिकेट बी खेळोंक गेल्ले, खंय गर्देन गेल्ले, तिंकां जालो न्हू गो. म्हणून म्हणटा ह्या दिसांनी मातशें राव, तुगे शिरविश्यो खंय वचना. हय, आनी कितें जालां आतां, ती हांगा बंगालच्यान दिदी येयल्या न्हू, तिणें हांगा असो खोदळ घालून उडयला. हय, हे पितृपक्ष म्हणून हे सगळे ओगी रावले मुगो, आनी ती हेवटेन पिता समान लोकांक उखलीत आहा. हय, आनी म्हाका मजा कितें जाणा, तिणें मुगो काल एक बोर्ड हें केलो, बरयल्लो, तेजेर मुगो कोंकणीची मिस्टेक केली. हय, गोंयची ते गायची काय कितें तरी केली म्हणून हेंचो बोवा. हय, मिस्टेक केल्या म्हणून म्हाका एकट्या रिपोर्टरान फोन केलो. म्हाका म्हणलो कोंकणीची ती तुवें मिस्टेक केल्या, तूं व्हडलो कोंकणीचो कार्यकर्तो न्हू रे. सगळे लोक बेजार म्हणपालो. म्हणलें म्हाका एक सांग, ती येयल्या बाबडीन कोंकणी बरयली तरी, हे आतां जे उलयता पळय कोंकणीचे मिस्टेक काडटा, इतलो तेप, इतलीं वर्सां कोंकणीचेर अन्याय जाता, हेंची तोंडां कोणें धरलेली, एक शब्द काडिना मरे. आनी तिणें बाबडीन मिस्टेक केल्या म्हणून येदो व्हडलो बोवाळ करता. निमाणें तिणें बरयली तरी, प्रयत्न तरी केलो. व्हडले कोंकणीचे उलयता म्हणटकीर. बदल जाय, बदल जाय, तो आमचो दिल्लीचो मामा. हय, बदल जाय म्हणटा पळय न्हू, आमकां अनुभव आसा गो, हे बदल जाय, बदल जाय म्हणटा, पूण निवडून येयले की मागीर हेच थंय थंय बदलता. हय, ते सगळे खतखते पितृपक्षाक लागून मुगो मातशें सगळें ओगी पडलां. तुका मातसो हो मुगो म्हयनो वचो न्ही, मागीर पळय कसल्यो हांगा दांडियांनी हें जाता पळय. हय, म्हणून म्हणटा कितेंय जावं, तुका इतलेच खातीर फोन केल्लो. आतां सगळें लॉकडावन बी, तो व्हायरस रंग कसो बदलता तो दोतोराक कितें, हांव सांगपाक कोण न्हू, ते दोतोर सल्ले दिता, ते दोतोर ह्या दोतोर तांकां विचारा. हय, फक्त तुका इतलें सांगता, आतां सगळें ओपन केलां न्हू म्हणून तूं दांडिया बिंडिया खेळोंक वयशी. हय, लॉकडावन काडलां, कोरोना अजून वहना म्हणून म्हणटा शिरविसो कितें तें पळया. आनी तुका एक सांगता, तुका ते दीस म्हणनासलें इल्लें खतखतें कशें जायिल्लें, आवडलें मुगो. हय, असलेंच खतखतें जावपाचें, फक्त पितृपक्ष जालो की ना मागीर मागीर पळय तूं. हय, म्हणून फोन बाबाक सांगता की बेश्टो लोकांच्या दारान, लिडरांच्या तरी दारान व्हो नाका म्हणून. सद्या मुगो हेजे ते नक्षत्र बी हेजेर बेबकेर बसपाचे आसता, तशें बी आसता पळय, तसो कोरोना हे फावट मुगो लिडरांचेर बसपाचो ठरयला आसता. हय, बरें बरें, बाबाक सांग, हां बेश्टो गर्देन बी व्हो नाका म्हणून. बाय बाय.